आयज लेपो करपाक हांव फ्राय बरी इंची स्कीन काडून बरी वॉश करून मॅरिनेट करपाक हा इजी एंड सिंपल रेसिपी विथ चिली पावडर कॉर्नफ्लावर टर्मरीक एंड सॉल्ट फ्रोज आहले ते उदकान दवरलेले रातभर काडून सो हाटल्यान आनी फुडल्यान बरी स्कीन काडून मॅरिनेट करून दवरपाक हा मसाला आनी शॅलो फ्राय रवा फ्राय करपाक हांव ओके जस्ट इजी एंड सिंपल रेसिपी आयज कांय ना व्हडलें फकत रवा फ्राय हा लेपो ह्यो जावन आसा म्हाज्यो लेपो रवा फ्राय रेडी क्रिस्पी बऱ्यो जाल्या विथ रायस फ्लावर थोडें कॉर्नफ्लावर लायला आनी टर्मरीक चिली पावडर लेमन ज्यूस बऱ्यो जाल्या क्रिस्पी डेली भाशेन म्हाजी रेसिपी कित्याक आहा तें शॅलो फ्राय केला हांवें आनी रायसूय रेडी ना रायस नाहलें म्हाका करूंक पडलें रायस मातशें गरम आहा थोडेंशें आहलें फ्रिजीन पावपा नाहलें सो रायस कोरया म्हणलें कित्याक जाल्यार मांडे न्हू स्कूल आहा न्हू वेरी बिजी डे आज संडे कितें आहा तें करून काडपाचें आयज करपाक चिंतलें हांवें हेच तर सांगता आपल्याक बन्स कोर म्हूण बनाना बन्स मामा सो आयची स्पेशल रेसिपी हा बनाना बन्स ही 4 बनाना हांव मॅश करपा हा आनी हें जावन आसा म्हाजें व्हीट फ्लावर आनी मिक्स प्लेन फ्लावर आनी तितून 1 टेबल स्पून ऑफ टर्मरीक घालपा हा हितून आनी दीस इज द कॉर्नफ्लावर बरो क्रिस्पी जावपाक कॉर्नफ्लावर एड करपा हा ह्यो फूल एटलिस्ट 10 स्पून हा आनी शुगर एड करपा हा 5 or 6 स्पून ओके वेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी आयज बनाना बन्स करपा हा दीस इज स्पेशली फॉर एस्थराक सारकें लायक बनाना बन्स ओके फॉर 8 or 12 hours हे दो म्हाजें सारको सॉफ्ट जाला बनाना बन्स आनी आतां हांव लाटून बरें हें करपा हा रावंड बॉल्स करपा हा आनी लांडपा हा ओके बरें फुगला तें सारकें सॉफ्ट जालां पयलां आसतलें तुमी होल नायट 8 or 10 hours दवरलां हांवें आनी आतां कितें आहा तें लांडपाक स्टार्ट करपाक जाय म्हाका ओके हे जावन आसा म्हाजे बनाना बन्स रेडी 1 by 1 करीत हांव आनीक जायते फ्राय करपा हा हाफ कोरी दाखोवया म्हणलें व्हिडियो करून कितें आहा तें 4, 5, 6 आहा प्लेटाचेर आनी हे आहा म्हाजे आनीक लाटलेले ते आहा फ्रायींग पॅनाचेर घालपाक आनी 1 by 1 करून करपा हांव आनी हे जावन आसा आनी पीठ म्हाजें आहा ऑलरेडी हाफ उरला आनी हाफ डन लाटूनूय जालें आनी थोड्योश्यो फ्राय जाल्या चडश्यो जावंक ना फ्राय सो बऱ्यो जाल्या सॉफ्ट एंड क्रिस्पी कित्याक 8 or 7 hours सोक करून दवरलेल्यो त्यो हांवें न्हू हितून भिजोत म्हणटा बरें जालें तें सॉफ्ट म्हणटा म्हाजें आटा घालें पळय तें आनी चड ओगोतूय लागूंक ना म्हणटा करपाक कित्याक ऑलरेडी मोल्ड करून दवरलेलें न्हू तें हांवें न्हू सॉफ्ट रात म्हणल्यार बरी जाले ते सॉफ्ट आनी क्रिस्पी जाल्या बरें बिकॉज ऑफ द कॉर्नफ्लावर आनी थोडीशी शुगरूय एड केलेली हांवें बेकिंग सोडा मात घालूंक ना जिरा पावडर घातला हांवें जिरा फूल नाहलें म्हाणें सो जिरा पावडरूय घातलो त्यान सेपरेट आनी हाडूंक वचोंक ना टायमूय ना जालो बेगीन करूंक पडलें सो जिरा पावडर आहल्यार आनीक बरो सगल्याक पिठान सारकें जालें मिक्सींग बरें पावडर जिरा आहल्यार थोडे कडेन उत्ता म्हणटा पावडर घाल्यार मातशें आनीक बरो फ्लेवर येयलो तर तेलान घालता तेन्ना बरो वास येता जिराचो आनी टर्मरीक थोडेंशें घालिल्लें हांवें पींच बोन सो बऱ्यो जाल्यो 1 by 1 अश्यो करून सगल्यो करून काडूंक जाय ह्योच ओके म्हाजे बन्स ऑलमोस्ट जाले आतां सगळे लाटून हे जावन आसा फ्राय केल्ले ते हाफ बन्स आनी हे उरल्या सगळे लाटून दवरले हांवें 1 by 1 करून घालूंक जाय फ्रायींग पॅनाचेर आनी चड यूज करूंक ना ऑयल मातशी यूज केल्यार मागीर ती उरल्यार ब्लॅक कशी जाता न्हू मागीर सोमती भायर उडोवपाक लास्ट एंडिंगेक आसता पळय ती ऑयल आनी कितें आहा तें क्लीन अप करूंक जाय म्हाका सगळें वॉश करून आयदनां काडूंक जाय सायड बाय सायड आनी स्लो गॅसार आहा म्हाजी थोडीशी ऑयल एनी एड कोत्तेलें हांव काबार जायत आहा तेन्ना कित्याक हें एंडिंगेक न्हू फ्लावर आहा पळय तें मागीर कांय आसता न्हू तें भायर उडयतलें आनी यूज करूंक दवरपा ना
कित्याक म्हळ्यार करपता तें देखून. ओके, हे थोडेशे बन्स आहा चाळणीर काडून दवरले हांवें, तें ऑयल आहा तें वचपाक, आनी मागीर सोमतें प्लेटार घालतलें. हे 1 बाय 1 करून करपा हांव, आनी 5-10 मिनटांनी म्हळ्यार जावपा आहा सगलें रेडी. ओके, ह्यो जावन आसा म्हाज्यो नायस यम्मी एंड क्रिस्पी बनाना बन्स इज रेडी विथ व्हीट फ्लावर एंड all purpose flour, turmeric, salt, jeera powder, little bit of sugar, salt. So yummy and tasty. बऱ्यो जाल्यार बन्स सारके रेस्टॉरंट स्टायल बऱ्यो लागता खावपाक, सारकी टेस्टी आनी क्रिस्पी. आनी लिटल बीट ऑफ कॉर्नफ्लावर घाललो न्हू तितून आनीक टेस्टी आनी क्रिस्पी जाल्या त्यो. व्हेरी नायस. चोण्या भाजयेन जावं दाल तितून खावपाक आनीक बरी लागता, कुल्ल्या शेक. So very easy and simple recipe. Hope you like my video. Please like and subscribe. See you in next video. Take care. Bye bye.